अपडेट बुलेटिनान, पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच। आयज गोंयान कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्याकडे न्यूज येत असतात। वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। अरे इंडस्ट्रियल रेवल्यूशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें। त्या गोंयान क्रायम रेट वाडला। त्या 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कोटी मेळ्ळा। देशांचो फुडलो तपास चालू आसा। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका। तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा। युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावा गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर तुमच्या मुखार घेवन आयला न्यूज रूम बुलेटिन। ह्या न्यूज रूम बुलेटिनान ज्यो दिसभराच्यो ज्यो घडणुको घडटात ताचो आमी ह्या न्यूज रूम बुलेटिनान नियाळ दिता। तर आतां आमी आयत्या दिसाचो नियाळ घेवपा या। तर आतां आमी सुशांत गांवस हांचे कडेन या, तांचे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाचो नियाळ। शांत, गोंयांत रस्ते अपघातांचे प्रमाण हिसबा भायर वाडला। फाटल्या 15 दिसांत जाल्ल्या सुमार 20 वयर जाणांक सुमार 21 जाणांक मरण आयलें आनी फाटल्या 24 वरांत जाल्यार 4 जाणांक आत्ताक मरण आयलें। हे एक्सिडेंट कित्याक लागून जातात कळपाक मार्ग ना। लोक फोंडकुलांक लागून म्हणटले की अपघात वाडल्यात। सद्याक सगळे कडेन पळोवपाक मेळटा की रस्ते सामके गुळगुळीत जाल्ले आसात, तरीकूय अपघात वाडिल्ले आसा। बेशिस्त ज्यो लोक गाडयो चलयतात ताका लागून अपघातांचें प्रमाण वाडिल्लें आसा। कालचे जे 2 अपघात, कालचो जो बांबोळेचो अपघात पळयलो जाल्यार नियंत्रण सुटले चालकाचे आनी तांणी डिवायडराक व्हरून मोकली। दोगूय जाण आसामाचे तरणाटे आगताक सोंपले। दुसरो मुंगूल फातोर्डा जो अपघात जालो तसोच तो बेशिस्त ड्रायविंगेक लागून अपघात जाल्लो आसा। लायटीच्या पोलाक व्हरून मोकली आनी थंय दोगांकय जाग्यारूच मरण आयलें। दुसरी एक अपडेट आहा जी बेताळ भाटी चोरी जाली। दिसा उजवडा चोरी जाल्या। दोग चोर जे हत्यारां घेवन लोखंडाच्यो सोडयो आनी हेर बाकीचें सामान घेवन दार उक्तें करपाचो यत्न करतात, पूण दार उक्तें जालें ना। कोणाची तरी जाग आयली तांकां आनी थंयच्यान तांच्यांनी पळ काडले। ही एक दुसरी बातमी आसा। ह्यो दोनूय सविस्तर बातम्यो तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो साताच्या बुलेटिनान। थँक्यू सुशांत। सुशांतान आमकां 2 बऱ्यो बातम्यो सांगला। आमी अपघात आहा ते दिसाची वाडत आसा आनी हें कमी जावपाचें नांव घेना। पण ह्या सगळ्याक जापसालदार कोण? आमी म्हणटा की सरकारान हे ऑलवेज आमी सरकाराचेर ब्लेम करता, बट केन्ना तें आपली चूक आसता हेंय समजून घेवपाक जाय। तर तशेंच आतां आमी एंकरा कडेन या, ताजे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक। समिता, धारगळ पंचायत वाठारांत पेट्रोल पंपा फाटल्यान मोठ्या प्रमाणात बेकायदेशीर दोंगर कापणी जी आसा ती सुरू आसा आनी ही दोंगर कापणी जी आसा ती कझिनो कंपनी करता असो दुबाव आसा। देखून अशें कळिल्ल्यान आतां धारगळचे आदले सरपंच जे आसा अनिकेत साळगांवकर तांणी ह्या कंपनीच्या वेवस्थापका कडेन संपर्क साधलो आनी ताका विचारलें तेन्ना ताणें सांगलें की ह्या संदर्भान आपल्या कडेन सगळे परवाने जे आसा ते आपल्या कडेन आसात आनी हे विशीं आयज उच्च न्यायालयान याचिका दाखल करपाचे आसात। तर ही सविस्तर बातमी पळयात साताच्या बुलेटिनाक। थँक्यू समिधा। आमकां बेकायदेशीर ज्यो घडणुको घडटा ताचा बद्दल आमकां नियाळ दिल्लोच आसा। तर आतां आमी ऐश्वर्या कडेन या, ताचे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक। ऐश्वर्या, दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाच्या खाजगीकरणाक काँग्रेस फुडारी एल्विस गोम्स हांणी विरोध केला। ह्या खाजगीकरणाक विरोध करपी निवेदन पत्र वैजकी अधीक्षक डॉक्टर राजेंद्र बोरकर हांगा आयज तांणी सादर केला। हाची सविस्तर बातमी तुमकां साताच्या बुलेटिनान पळोवंक मेळटली। थँक्यू ऐश्वर्या आमकां एक बरीशी बातमी सांगली आसा। तर आतां आमी फुडें या दिप्ती कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाचो घडणूक। दिप्ती, ऐश्वर्या, आत्तां सुशांतान सांगिल्लें की गोंयांत सध्या अपघातांचें सत्र जें आसा तें वाडलां। म्हणजे रस्त्याच्या अपघातांच्यो पळोवपाक गेले जाल्यार दिसान दीस आसताच आनी मोठ्या अपघातांनी हांगा लोकांक मरण येता। तर हांगा गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी बारीक सारीक अपघात जाल्ले आसात आनी आयज सकाळीं फातोडेर आसगांव हणजूण ह्या रस्त्याचेर रेंट कार म्हणजे थळावेचे अपघात न्ही तर पर्यटकांच्या अपघातांनी वाड जाल्ली आमकां पळोवपाक मेळटा। रेंट कारांच्या समोरासमोर टक्कर जावन एका घराच्या दुरिगाक वचून ती मोखली आनी ह्याच सुवातेर परत एकदा मागीर सकाळीं 6 वरांचेर सेल्फ एक्सिडेंट जालो जो पर्यटकांचो आशिल्लो म्हणजे जोडप्यांचो आशिल्लो। सो ही जी बेशिस्त
ड्रायव्हिंग आसा ती खंय तरी हाचेर नियंत्रण हाडपाची गरज आसा. त्या भायर फोंडे कुर्टी कोपरवाडा जंक्शनाचेर एका दुचाकी आनी गाडये मदीं अपघात जालो, तातूंत एक गंभीर जखमी आसा. ताचो फुडलो जो आसा तो आमकां म्हायती रोखडीच मेळटली. त्या भायर कदंबाचो जो चवथो अपघात आयच्या दिसाक जाल्लो आसा तो कदंबाचो आसा. ड्रायव्हराचें नियंत्रण सुटिल्ल्या कारणान हो अपघात जाल्ल्याचें आमकां कळटा. देखून सगळ्यांनी गाडयो हातांत घेतना जापसालदारकेन घेवची. थँक्यू दिप्तीन आमकां बरी अपघाताची जी आता चालू आसा अपघाताचें सत्र आतांच हांवें म्हटलें की अपघाताचें सत्र चालू आसा त्या बद्दल सांगलां. आनी तशेंच कुडचड्यार सिवरेजीचें काम करतना एक उदका पायपलायन फुटलें, ताका लागून आतां तेंच्यांनी थंयसरलें उदक आहा तें बंद केलां. तें पायपलायन रिपेर जातकूच उदक सुरू करतले अशें तेंच्यांनी सांगलां. पूण ताका लागून थळाव्यान तेंचे तिडक उक्ताले. ही जी बातमी आतां तुमकां 7 PM लायव्ह बुलेटिनांत पळोवपाक मेळ्ळी. तशेंच आतां आमी रश्मी कडेन या, ताजे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाचो नियाळ. रश्मी, ऐश्वर्या, आयज 2-3 म्हत्वाच्यो घडामोडी जाल्यात. पयली तुमकां सांगता ती RGPची प्रेस कॉन्फरन्स, जे RGPचो जो सुप्रिमो आसा न्ही, नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेट लोकसभा वेंचणुके खातीर मनोज परब हांणी घेतला. ताणें 3 एक्चुली अटी दवरल्यात. इंडिया अलायन्स म्हणजे इंडिया अलायन्स आमी जेका म्हणटात तेंच्या मुखार. एक, तुमी म्हादयचें संरक्षण करपाक सक्षम रावात. म्हादय फक्त गोंया खातीर. सेकंड, जे बिगर गोंयकार आसात तेंची इल्लिगल घरां आसा गव्हर्मेंट लँड तशेंच कम्युनिदादीन ती तुमी मोडून उडया आणि ते तुमचे जाहीरनाम्यान म्हणजे काँग्रेसीन जावं जे विरोधक आहा तेणें आपल्या जाहीरनाम्यान सांगचें. आणि तिसरी आसा ती म्हणजे पोगो बील मान्य करा. ह्यो 3 अटी तेंच्यांनी दवरल्या आनी हे सगळे 20 तारखेच्या पयलीं आमकां सांगा जाल्यार RGP इंडिया अलायन्साक तेंको दितलो. आतां आमकां पळोवपाक जाय की खरेंच इंडिया अलायन्स RGPक सीट शेरिंगान घेता की हो विशय वेगळो वयता तो. कारण सदींच बी टीम BJPची RGP असो एलिगेशन जाता अशें मनोज परबाचें म्हणणें आसा. सो आतां राजकारणाक खऱ्या अर्थान रंग येयला, कारण कितें लोकसभा वेंचणुकूय लागीं पावली. सो स्पेशल रिपोर्ट तुमी पळया मुद्दम आयज ओवरऑल गोंयच्या राजकारणाचेर. सेकंड जी बातमी आसा ती सँड मायनिंगाचेर. इल्लिगल सँड मायनिंग गोंयान फाटल्या वर्सान जाता, अजुनूय ती जाताली. त्याच्या खर कारवाय करपाक गव्हर्मेंटान सुरवात केल्या. आतां ही खर कारवाय समाधानकारक आसा अशें मुंबय उच्च न्यायालयान म्हटलां. आयज मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान म्हटलां एक्चुली, आनी आयज निवाडो दिला. याचिका जी आहा ती निकालात काडल्या. सो ही एक बातमी तुमकां पळोवपाक मेळटली. आनी थर्ड बातमी जी इम्पॉर्टंट आसा, जी गोंयकार तुमी मतदान जेका करतले ते पक्षाचे उमेदवार केन्ना नॉमिनेशन आपले फायल करतले हेचेर आसा. आनी एक्चुली जे वेंचणुकेच्या रिंगणात कितले जाण देंवतले खरे उमेदवार हेचेर एक स्पेशल रिपोर्ट तुमकां आमचो आयज पळोवंक मेळटलो. सो ह्यो 3 बातम्यो तुमी पळया आयज सदाच्या बुलेटिनान. येस ऐश्वरी. थँक्यू रश्मीन खऱ्योच 3 आयच्यो ज्यो घडामोडी घडला ताचेर उलोवप केलें. तशेंच ह्या पुराय अश्यो बातम्या लागून तुमी गोमंतक TV सबस्क्रायब तशेंच फॉलो करा. कॅमेरामॅन हर्ष ऐश्वर्या खोर्जेकर. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनांत पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयान कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यूज येत असतात. जे वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयान क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. यूट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणारे खबरां खातीर पळयत रावा गोमंतक TV. नमस्कार. गोमंतक TVच्या साश्टीकार ह्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. हांव सुशांत गोळकार म्हणून सांगाती. गौरांग प्रभू मळकर्णेकार घेवन येतात आयल्यात तुमचे कडेन ह्यो साश्टींतल्यो खबऱ्यो. गौरांग, आज आमी इतलो तेंप रावताले ती आज ती घडणूक आज घडली. ती म्हणजे आमचे भाजपाचे उमेदवार पल्लवी धेंपे आज हांगा आज तिणें मडगांव साकून आपलो प्रचार सुरू केलो. एकंदर जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता जो एन्थुजियाजम BJPच्या कार्यकर्त्यां मदीं दिसपाक जाय आशिल्लो, सकाळी लिंगा कडेन जावं किंवा पिपाळपेडा कडेन जावं, तो एन्थुजियाजम ह्या फावटी तसो दिसनाशिल्लो. सो ओवरऑल पळयल्यार तुका हें जर पळयलें
तशें जर पळोवपाक गेलो जाल्यार तांकां एंथुजियाजमाची अशी गरज ना अशी, कित्याक तांचे आज कसो आसा शेड्यूल प्रोग्राम फूल टायट आसा. 5-6 मिटींग ती करतली कार्यकर्त्यां बरोबर, सो थंय मातशे लोक कमी आसपाक शकतात. पूण तातूंत भितर एक आसा, बाबू आजगांवकारा सारको लिडर जेन्ना गांधी मार्केटा कडेन येता आनी बाबू आजगांवकर ना, हें एक मातशें मडगांवाक खटकपाचें. आनी तिजो जो हें आशिल्लो म्हणजे ती जें उलोवपाक जाय आशिल्ली तशें प्रभाव पडपा सारकें उलोवप ना अजून तरी. मे बी आतां कार्यकर्त्यां कडेन उलयतली काय खबर ना, पूण ते प्रभाव पडपा सारकें उलोवप नाशिल्लें तिजें. ओन्ली आपूण देवाक